नमस्कार. कोंकणी भास राजभास करून गोंय सरकारान राजभास कायदो पास करचो हे खातीर जें मोठें आंदोलन जालें ताका निखटीच 40 वर्सां पूर्ण जालीं. ही चळवळ कोंकणी प्रजेचो आवाज हे संघटनेन केल्ली. 3 मागण्यो मुखार दवरिल्ल्यो, एक गोंय सरकारा मुखार, 2 केंद्र सरकारा मुखार, आनी 3 मागण्यो ही संघटना कोंकणी प्रजेचो आवाज साध्य करून घेवपाक मेळोवपाक पावली. आतां हे विशींच्या इतिहासा संबंदान कांय जाण कांय वाचनासतना, कांय समजून घेनासतना कशाय उलयतात, कितेंय उलयतात, कोणाचेरय आरोप करतात आनी हे भशेन हें चल्लां. हरशीं जर कोणाकय सारको इतिहास जाणो जावपाक जाय जाल्यार पुस्तकां आसात, ताजेर केल्लें बरप आसा. प्राध्यापक श्याम वेरेंकार हांचें पुस्तक आसा, संजीव वेरेंकार हांचें पुस्तक आसा, डॉक्टर हनुमंत चोपडेकार हांणी PhD थिसीस केल्ली आसा ह्या विशयाचेर आनी जी ऑनलायन मेळटा वाचूंक. मागीर सुहास बेळेकर ह्या पत्रकारान विधानसभेंत ह्या संबंदान कितले ठराव आयले, कितले विधेयकां आयलीं आनी तांचें कितें जालें, आनी निमाणे कडेन हें सरकारान विधेयक मांडटकच ताजेर चर्चा कशी जाली हे विशींचें पुस्तक बरयल्लें आसा. लुइजीन फालेरो हांणी आपल्या एका पुस्तकांत हे चळवळीची खबर सांगिल्ली आसा. हांवें म्हज्या एका पुस्तकांत निमणे कडेन जें विधानसभेंत कारस्थान जालें त्या कारस्थाना विशीं बरयल्लें आसा. पूण हें वाचूंक वचनासतना, हें समजून घेनासतना उलयत रावतले ताका कितें उपाय आसा तो कळना. पूण हाका लागून दुसऱ्यांचोय गोंदळ जाता. कितें खरें ताणेंय वाचूंक ना, ताका लागून हो सांगता तें खरें काय हो सांगता तें फट हेंय ताका कळूंक पावना. ते खातीर हो इतिहास सारको समजून घेवप हें जण एका गोंयकाराचे नदरेन म्हत्वाचें. कारण हो राजभास कायदो म्हणजे खंयच्याय दुसऱ्या एका कायद्या इतलो सादो कायदो न्हय. हे कायद्याक लागून गोंयाक राज्याचो दर्जो मेळ्ळो. ह्या कायद्याक लागून गोंयकारांचें कितलेशें हीत सांबाळपाची वेवस्था जाल्ली आसा. आनी ह्या कायद्याक लागून अख्ख्या संवसाराक, आमच्या देशाकूच न्हय तर संवसाराक गोंयची कल्चरल आयडेंटिटी कळ्ळी. ओपिनियन पोलांत आमी आयडेंटिटी सांगली ना, आमची वेगळी डिस्टिंक्ट आयडेंटिटी हें सांगलें आनी आमकां विलिनीकरण नाका म्हणून सांगलें. पूण बाबा तुमची आयडेंटिटी कितें? आनी ती कल्चरल आयडेंटिटी जेन्ना आमी राजभास कायद्या वरवीं स्पश्ट केली तेन्ना देशांत जो कायदो आसा भाशे प्रमाण राज्य करपाचो, त्या कायद्या प्रमाणें आमकां राज्याचो दर्जो फावो जालो. हें ह्या कायद्याचें म्हत्व. आनी इतल्यान तें सोंपना, तो कायदो चालूच उरता. आनी त्या कायद्या खाला गोंयकारांचें कितलेशें हीत, कितलेशें बरेपण सांबाळून दवरूं येता, सरकार शाणेपणान वागलें जाल्यार. आतां हें घडून कशें आयलें? 1984 वर्सा 1984 वर्साच्या डिसेंबरांत विधानसभेची वेंचणूक जाली. ते वेंचणुकेंतल्यान काँग्रेस पक्षाक सत्ता मेळ्ळी आनी काँग्रेस पक्षाचें सरकार सत्तेर आयलें.
विरोधी पंगडांत आशिल्ले 10 जाण आनी त्या 10 जाणां मदीं एक लुईझीन फालेरो. काँग्रेसींतलोच एक गट भायर सरून गोवा काँग्रेस नांवाचो पक्ष केल्लो. त्या गोवा काँग्रेस पक्षाचे उमेदवार म्हणून ते वेंचून आयले. हांव वेंचून आयलो अपक्ष उमेदवार म्हणून, इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट म्हणून. आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतकाचे 8 आमदार वेंचून आयले, तेय बी विरोधी पंगडांत बसताले. 1985 वर्सा 19 जुलय दिसा लुईझीन फालेरो हांणी एक राजभाशा विधेयक खाजगी ताजें तें विधानसभेंत मांडलें आनी तातूंत कोंकणी भाशेक राजभास करची ही मागणी आशिल्लीच. सरकारान तें इंट्रोड्यूस पसून करूंक दिलें ना. फट करून तें भायर उडयलें आनी भायर उडयतना कोंकणी विशीं इल्लींशीं दुख्प सारकीं उतरां काडलीं. विधेयक भायर पडलें, पूण हाजो परिणाम भायर जालो. भोव करून कोंकणी चळवळींत जे वावुरपी आशिल्ले तांचेर जालो. तांकां वायट दिसलें आनी तांकां तो कोंकणी भाशेचो अपमान दिसलो. एक दीस बाबली नायक हो वावुरपी म्हजे म्हऱ्या आयलो. मागीर तो सुनाप्रांत ह्या दिसाळ्याचो संपादक जालो. पूण तेन्ना एक वावुरपी, सिन्सियर वावुरपी. आनीक तो म्हणूं लागलो की हें जें भायर उडयलां विधेयक तो कोंकणी भाशेचो अपमान आनी आमचोय अपमान. आनी हो सरकाराक पचूंक दिवपाक जायना. आमी हाजेर बरो कडक निशेध मारपाक जाय. हांवें म्हळें तूं सांगता तें बरोबर, म्हाका पडटा, पूण हें कोणें तरी फुडाकार घेवन करूंक जाय, कित्याक असेंब्ली चालू आसा. तो म्हणलो आपूण फुडाकार घेता. आनी तो आनी ताजो इश्ट भरत नायक ह्या दोगांनी स्कुटरी वेल्यान भोंवन कोंकणींतले बरोवपी, कोंकणींतले कलाकार आनी वावुरपी ह्या लोकांक जागयले. गोंयांत वेगळे वेगळे कडेन भोंवन स्कुटरीचेर. आनी एक दीस ठरयलो त्या दिसा विधानसभेचेर मोर्चा काडपाचो. आनी तो मोर्चा जालो. म्हाका पसून तेन्ना अजाप दिसलें की इतले थोडे वेळा भितर हे दोग जाणांनी वावरून इतली जागृताय केली की 2 ते 2,500 लोक पणजेंत जमले त्या मोर्चा खातीर. मोर्चो कस्टम्स हावसा कडेन पुलिसांनी आडायलो, कित्याक तेन्ना असेंब्ली चलताली ती आदिलशाह पॅलेसींत. तें कळटकच लुईझीन बाब फालेरो आनी हांव थंय गेले आनी तांच्या बरोबर आमी बी मोर्चांत वांटो घेतलो. कांय जाणांनी पोलिसांची सांखळ तोडली, कॉर्डन मोडलो. ताका लागून सगल्यांक पुलिसांनी धरले, बसींनी भरून आल्तिन्याचेर व्हेले आनी थंय जणांकल्याचें नांव बरोवन घेवन सोडले. हो जालो मोर्चा विशींचो संबंद. पूण हे जे वावुरपी फुडें सरिल्ले तांकां दिसलें की हें इतल्यार थांबूंक जायना. फक्त एक निशेध केलो, मोर्चो काडलो आनी सोंपलें अशें जावंक जायना. आमी ताज्याय फुडें वचूंक जाय. आनी ताज्याय फुडें वचूंक जाय म्हणजे कशें की आमी सांगूंक जाय की तुमी खाजगी विधेयक भायर उडयलें खरें, पूण आतां सरकारान राजभास कायदो करूंक जाय. आनी तो विचार फुडें वचून
कोंकणी प्रजेचो आवाज ही संघटना घडयली. व्हड आमचे नामनेचे लेखक पुंडलीक नायक हांकां निमंत्रक म्हणून वेंचून काडले. डॉक्टर FM रिबेलो आनी दामोदर मावजो हांकां भांडारी नेमले ट्रेजरर्स. इतलेच पदाधिकारी. त्या समितींत आनीक ऑफिस बेरर कोण नाशिल्लो. 10-12 जाणांची कोर कमिटी आशिल्ली, ती फुडलें थारायताली. आनी ते समितीन मागीर ही चळवळ फुडें व्हरपा खातीर वेगळे वेगळे उपाय केले. चळवळ वाडूंक लागली. लोक व्हड आंकड्यान सभांक बसकांक येवपाक लागले आनी हळू हळू हो दबाव वाडूंक लागलो. लोकांचें बळ मेळटा ह्या मुद्द्याक वा ह्या विशयाक हें पळोवन कांय राजकी पक्षूय मागीर ह्या चळवळींत भितर सरले. तेन्ना चळवळीचें बळ आनीक वाडलें. ही जी 10-12 जाणांची कोर समिती आशिल्ली ती सुमार 24-25 जाणांची जाली. कारण नवे लोक भितर आयले आनीक तांचेंय बी बळ ह्या चळवळीक मेळ्ळें. आतां ही चळवळ चलत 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 फुडें गेली. एक 2-3 कडेन हिंसा जाली, पूण ती ठरोवन केल्ली न्ही किंवा ती चळवळीन केल्ली न्ही. ती कोणाक एकल्या मनाक अमकें करचेंशें दिसलें जालें. आक्षी तेवटेन 6 जाणांची हत्या जाली. मडगांवांत एक हत्या जाली. अशे 7 जाणांनी आपलो जीव वगडायलो. पूण चळवळ जाता तितली शांतिकायेन जावची आनी ती कोणाचेंच लुकसाण करपी जावचें न्हय, लोकांचें किंवा सरकाराचें. अशें धोरण कोंकणी प्रजेचो आवाजान आपणायलें. चळवळ वाडत गेली. मडगांवांत लोहिया मैदानाचेर जावं पणजे आझाद मैदानाचेर हजारांनी लोक जमूंक लागले आनी सरकाराचेर दबाव येवपाक लागलो. आतां सरकारांत कितें घडिल्लें? सरकारांत 2 गट आशिल्ले. काँग्रेस सरकार पक्षांत म्हणया. काँग्रेस पक्षांत सरकारांत आयिल्ल्या विधानसभेंत आशिल्ल्या एका गटाक कोंकणी राजभास जाल्ली जाय आशिल्ली. दुसऱ्या गटाक मराठी राजभास जाल्ली जाय आशिल्ली. आनी हाच्याच बरोबर भायरूय एक चळवळ चलताली जी मागताली मराठी हीच राजभास जावची म्हूण. चळवळीक तितलो मोठो लोकांचो पाठिंबो मेळ्ळो ना, पाठबळ मेळ्ळें ना, पूण तरी ती चलताली आनी ही मागणी बी सरकारा मुखार आशिल्ली. म्हणटकच हे 2 गट जाले सरकार पक्षांत. आनी जो गट कोंकणी राजभास जावची अशें मागतालो तातूंतले कांय मंत्री आमदार कोंकणी प्रजेचो आवाजाचे माचयेर येवन उलोवंक लागले. आंदोलन चलतालें तें सरकाराचे आड, पूण सरकारांतले मंत्री आनी कांय आमदार हे माचयेर येवन हीच मागणी करूंक लागले. तेन्ना सरकारांत मातशी हाजेर विचार जावपाक लागलो. आनी गोंयांत जावचे परस तो चड दिल्लीक जावपाक लागलो. अशें दिसूंक लागलें तांकां की ह्या चळवळीक लागून काँग्रेस पक्ष विधानसभेंतलो फुटपाची भिरांत आसा. कारण एक गट जे आंदोलन करतात तांचे माचयेर रावन जर उलोवंक लागलो आनी तोय जर मागणी करूंक लागलो जाल्यार ही भिरांत तांकां दिसपाचीच. आनी ही भिरांत मनांत धरून तांणी 2 फुडाऱ्यांक गोंयांत धाडले. तातूंतलो एक घर खात्याचो राज्यमंत्री
मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर होम अफेअर्स चिंतामणी पाणिग्रही आणि काँग्रेस पक्षाचो सरचिटणीस जनरल सेक्रेटरी आर्यल भाटिया हे दोगूय गोंयांत आयले. हे केन्ना आंदोलनाचें 1 वर्स सोंपता म्हणजे 1 वर्सच आंदोलन चल्लां आनी ही खबर 1986 वर्सांतली 1986 ते आयले आनी ते काँग्रेस पक्षांतल्या ह्या दोनूय गटांच्या लोकांक मेळ्ळे. दोगांचेंय म्हणणें कितें तें समजून घेतलें. मागीर ते कोंकणी प्रजेचो आवाजाच्या फुडाऱ्यांकूय मेळ्ळे, तांची भुमिका समजून घेतली. मराठी राजभाशा जे मागताले तांकांय बी मेळ्ळे, तांचें कितें म्हणणें तें आयकून घेतलें. आनी मागीर तांणी काँग्रेस लेजिस्लेचर पार्टीची एक बसका आपयली. लेजिस्लेचर पार्टी कित्याक हें सगळें हातांत आशिल्लें तें विधानसभेच्या आनी लेजिस्लेचर पार्टींत तांचे वेगळे वेगळे मतां आयकून तांणी घेतलीं आनी निमाणे कडेन तांणी सांगलें की कायदो करचो. आनी तो कायदो करतना वादाचे जे प्रस्न आसात ते कुशीन दवरचे. आतां हे वादाचे प्रस्न खंयचे तर एक आशिल्लो लिपी संबंदान आनी दुसरो आशिल्लो मराठी राजभास करपा संबंदान. हे कुशीन दवरून कायदो करचो आनी एक सादारण नमुनो कायद्याचो ड्राफ्ट थंय तांणी तयार करून दिलो. कोण म्हणटात की खंयचे तरी एका अधिकाऱ्यान पॉंडिचेरीचो ड्राफ्ट दाखयलो आनी त्या आदारान हो ड्राफ्ट केलो. पूण हाचें खरेंपण म्हज्यान सांगूं नजो कित्याक ही आयकल्ली खबर. म्हणटकच ते मिटिंगेंत काँग्रेस लेजिस्लेचर पार्टीच्या आनी त्या दिल्लीच्यान आयिल्ल्या दोनूय फुडाऱ्यांच्या मार्गदर्शनान तांणी एक कायद्याचो नमुनो तयार केलो आनी सरकारान जाहीर केलें की कायदो सरकार करतलें आनी त्या खातीर विधेयक विधानसभेंत मांडटले. म्हणटकीर हांगा चळवळीचो जो नेट आशिल्लो तो मातसो इल्लो उणो करचो पडलो कित्याक तो गरज नाशिल्ली ताची, कित्याक सरकारान मान्य केल्लें कायदो करपाचो. आतां कायदो कसो जाता हें पळोवंक जाय आशिल्लें आनी थंय शिटूक रावंक जाय आशिल्लें. आदले सभापती दयानंद बाब नार्वेकार हांणी खूब तेंपान मागीर म्हाका एक दीस सांगलें की ते बसकेंत जी बसका पाणिग्रही आनी भाटिया हांणी घेतिल्ली ते बसकेंत हें थारायलें की वादाचे प्रस्न कुशीन दवरचे आनी हो नमुनो असो करचो आनी हें सगळ्यांनी मानून घेतलें. पूण म्हाका दुसरो कोणूच मेळनाशिल्लो की हें खरें काय कितें तें कळपाक, कित्याक आनी कोणूच कांयच उलयनाशिल्लो. पूण मागीर जेन्ना सुहास बेळेकर हांचें पुस्तक आयलें आनी त्या पुस्तकांत त्या विधेयकाचेर मांडिल्ली सगळी चर्चा आयली तेन्ना दयानंद बाब नार्वेकार हांणी सांगिल्ली ती गजाल खरी म्हणपाची म्हजी खात्री जाली आनी ती खात्री जाली ती फ्रांसिस मॉन्तक्रूज हांच्या उलोवपा वेल्यान. आतां हांवें वदळ म्हळें त्या प्रमाणें काँग्रेस पक्षांतले जे कांय लोक कोंकणी राजभास जावची म्हणून प्रयत्न करताले आनी आमच्या बरोबर आशिल्ले आमचे माचयेर येताले तातूंत भितर एक आशिल्ले फ्रांसिस मॉन्तक्रूज. तांचें उलोवप वाचून दाखोवचे पयलीं एक गजाल म्हाका सांगूंक जाय ती अशी की थंय तो नमुनो थारतकच मागीर 17 जुलय 1986
17 जुलय 1986 दिसा म्हणजे लुईजिनबाब फालेरोलें बिल 19 जुलय काडिल्लें ताजे पयलीं वर्सा. हें जवळ सामकें एक वर्सान जाल्ले भशेन 17 जुलय 1986 1986 दिसा सरकारान विधेयक मांडलें. तें विधेयक राजपत्रांत पयलीं छापून येवंक ना. त्या विधेयकाचो नमुनो जावं कोंकणी प्रजेचो आवाज वा आमी जे कोण मागताले कोंकणी राजभास करपाक तांकां कोणें दाखयलो ना, कोणें विश्वासांत घेतलें ना. जेन्ना ते बिलाच्यो कॉपी विधानसभेंत वांटल्यो तेन्नाच आमकां तें बील कितें आसा म्हणपाचें कळ्ळें. ही खबर 1986. त्या दिसा सरकारी बील न्ही तें, सरकारा कडेन मेजॉरिटी आशिल्ली म्हणटकच तें इंट्रोड्यूस जालें. आनी इंट्रोड्यूस जाता तेन्ना चर्चा जाता ती सामकी थोडी, चड तपशिलान डिटेल चर्चा जायना. म्हणटकच बील इंट्रोड्यूस जालें पूण ताजेर चर्चा करून तें पास करपाक त्या अधिवेशनांत दीस नाशिल्ले. तें अधिवेशन सोंपत आयिल्ल्यान ती चर्चा दवरली फुडल्या अधिवेशनांत. आनी तो दीस आशिल्लो 4 फेब्रुवारी 1987. 4 फेब्रुवारी 1987. ह्या दिसा तें बील चर्चेक आयलें. आनी बिलाचेर चर्चा जेन्ना जाली तेन्ना सगळ्यांक ती उक्ती आशिल्ली. सगळे उलयले आनी तातूंत भितर फ्रांसिस्क मॉन्तक्रूज हेय उलयले. आनी ते कितें उलयले ताजे वयल्यान दयानंद नार्वेकार हांणी म्हाका जें कितें सांगिल्लें ताची खात्री जाली. फ्रांसीस मॉन्तक्रूज बाब उलयले ते अशें: स्पीकर सर, आयज हें कोंकणीचें बील पास जाता. कित्याक सरकारान विरोध केलो, सरकारीच बील न्ही तें, विरोध कांय नाशिल्लो तांचो. म्हजे कडेन व्हडलोसो मसालो ना म्हणून हांव थोडक्यांत काबार करतां. आयज हांव दुख्खी बी ना आनी भरपूर खोशी बी ना. आयज मानादीक पाणीग्रही, सेंट्रल मिनिस्टर आनी जनरल सेक्रेटरी मानादीक भाटिया हांणी एक बेस्ट फॉर्म्युला काडलो. हो बरो फॉर्म्युला आसा सगळ्या हांगाच्या लोकांक शांत दवरपाक. तेन्ना हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करतां. आनी फुडें तांणी म्हळें, हांव ह्या आदीं हांगा ह्या कोंकणी बिला खातीर चीफ मिनिस्टरा कडेन झगडलेलो कोंकणी भास जावची म्हणून. पूण म्हगेलें एकाय मेंबरान मानून घेवंक ना. म्हजे बरोबर एकूय मनीस उबो रावलो ना. त्या दिसा म्हाका रडूंक येतालें. तेन्ना आतां हें बील पास करतना तुमकां सगळ्यांक हांव एडवान्स थँक्यू म्हणटां. तशेंच आमच्या ओपोजिशन मेंबरांकूय जे हाका सपोर्ट करतले तांकांय देव बरें करूं म्हणटां आनी म्हजें भाशण सोंपयतां. हें फ्रांसीस मॉन्तक्रूज हांचें विधानसभेंतलें उलोवप. आनी ज्या दोन वांगड्यांक तांणी कॉंग्रेच्युलेट केले ओपोजिशनांतले ते म्हळ्यार लुईजिनबाब फालेरो आनी हांव. कित्याक बाकीचे जे आशिल्ले ते सगळे महाराष्ट्रवादी गोमंतकाचे आशिल्ले आनी तांकां मराठी राजभास जाल्ली जाय आशिल्ली. म्हणटकच हे भशेन हो कायदो जालो. हें बील पास जालें म्हणून कायदो जालो अशें न्ही, बील पास जालें, विधेयक पास जालें. आतां हें विधेयक पास जातकच मागीर मतदान जालें. पूण ताचे पयलीं आनी एक गजाल घडली ती सांगपाची गरज आसा. हे चर्चेच्या वेळार एमेंडमेंट्स सुचोवं येतात खंयच्याय वांगड्याच्यान. आनी खूब जाणांनी कितलेशे एमेंडमेंट सुचयले. ते एमेंडमेंट सुचयिल्ल्या भितर सरकार पक्षांतले लोक आशिल्ले, विरोधी पंगडांतले मोगोचे लोक आशिल्ले आनी लुईजिनबाब फालेरो हांणीय एक एमेंडमेंट
सुचयलो. मागीर ते मताक घालचे पडटात. विधेयक मताक घालचे पयलीं हे दर एक एमेंडमेंट मताक घालचो पडटा. मताक घालतना सरकारान एक सोडून सगळे एमेंडमेंट भायर उडयले. मतदान तांची मेजॉरिटी आशिल्ल्यान तांचे वटेन जालें आनी ते भायर पडले सोडून एक. आनी तो एक खंयचो जो सुभाष शिरोडकार हांणी मांडिल्लो. तेन्ना ते आमदार, मंत्री न्ही, कित्याक मंत्री मांडूंक शकना, मंत्र्यानूच बील तयार करून हाडलं न्ही. आनी त्या एमेंडमेंटान तांणी मराठी भाशेचो आदीं जो स्कोप आशिल्लो मूळ विधेयकांत तो वाडयलो. आदीं फक्त 2 कामां खातीर मराठी भास वापरची अशें आशिल्लें. जाल्यार ह्या एमेंडमेंटाक लागून तो स्कोप आनी कितलोसो वाडलो. पूण वाडलो म्हणून ती सहभाशा जाली ना किंवा दुसरी राजभाशा जाली ना. आनी तातूंत एक बरें आसा गजाल म्हणटा ती अशी की सरकाराक जाय जाल्यार मराठी वापरपाची. जाय जाल्यार सरकाराचेर कंपल्शन ना. तरी आसतना आमकां तें नाका आशिल्लें. म्हणून बील जेन्ना विधेयक जेन्ना पास जालें तेन्ना लुईझिनबाब आनी हांवें कोंकणी राजभास जाली हे खातीर खोस उक्तायली. पूण तुमी पळय तो एमेंडमेंट पास केला त्या खातीर आमी निशेध करून भायर सरले. महाराष्ट्राची गोमंतकाचे लोक जे आशिल्ले ते कोंकणीक राजभास केली म्हणून निशेध करून भायर सरले आनी अशे रितीन तें विधेयक पास जालें. 14 एप्रील 1987 14 एप्रील 1987 ह्या दिसा लेफ्टनंट गव्हर्नराची मान्यताय त्या विधेयकाक मेळ्ळी आनी तो कायदो जालो. म्हणटकच जें ऑफिशियल लँग्वेज बील आशिल्लें जें पास जाल्लें तें ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट जालें. आनी मागीर रोखडेंच नोटिफिकेशन काडून तें लागूय जालें. पूण कायदो जालो, कायदो लागू जालो, तरी आसतना 22 वर्सां कोणाचो विश्वास बसचो ना. 22 वर्सां सरकारान ह्या कायद्या संबंदान कांयच केलें ना. सरकारान म्हणचे परस सरकारांनी म्हणचें पडटलें, कित्याक त्या 22 वर्सांच्या काळांत वेगळीं वेगळीं सरकारां आयल्यात. कोणेच तो कायदो फुडें व्हरपाचे नदरेन कांयच केलें ना. जो राजभास मंत्री जातालो तो बसको घेतालो. त्या बसकांनी आमकांय आपयताले, आमी सुचोवणी दिताले, आमी कितल्योश्यो रिकमेंडेशन करताले, पूण कांयच फुडें गेलें ना. 2009 वर्सा हो कायदो चालीक लावपाचो एक प्रामाणीक प्रयत्न जालो आनी सरकारान समजून घेतलें की कितें करूंक जाय हो कायदो चालीक लावपाक. आनी तसो रिपोर्ट मेळटकच सरकारान तें सुरू केलें. पूण परत हांगा आमचें गोंयकाराचें सुसेगादपण आड आयलें. परत सरकार सुसेगाद जालें, सरकारूय बदल्लें आनी तेन्नाच्यान परत तो कायदो आरमारींत उरलो, फुडें वचपाक पावलो ना. हालीं तो कायदो मातसो फुडें वचूंक लागला, ही तातूंत बरी गजाल. 2 मोठ्यो गजाली करपा सारक्यो आसात हांगा. हो कायदो चालीक लावपाक एक राजभास संचालनालय म्हणून केल्लें आसा. राजभास ऑफिशियल लँग्वेज डिरेक्टरेट, तिचें हें काम. तिणें हो कायदो चालीक लावपा संबंदान जें जें कितें करूंक जाय तें करपाचें. तातूंतल्यो 2 म्हत्वाच्यो गजाली म्हणटा त्यो सगळ्या सरकारी कर्मचाऱ्यांक राजभाशेंतल्यान बरोवपाक, वाचपाक आनी उलोवपाक प्रशिक्षण दिवपाचें. कित्याक कांय जाणांक बरोवपूच जमचें ना, कांय जाणांक
वाचपाकच जमचें ना, कांय जाणांक उलोवपाक येवचें ना, अशी परिस्थिती आसूंक पावना. देखून सगल्यांक बरोवंक, वाचूंक, उलोवंक येवपाक जाय. ते खातीर ट्रेनींग जाय. तें ट्रेनींग दिवपाचें आनी दुसरें परिभाशा कोश तयार करपाचे. कित्याक गोंयच्या इतिहासांत कोंकणी लोकांनी केन्नाच राज्य केलें ना लिबरेशन पयलीं. ज्यो 16 राजवटी जाल्यो तातूंत एकय राजवट कोंकणी राज्याची नाशिल्ली. ताका लागून कोंकणींत दरबारी भास ना. कोंकणींत सरकारांत वापरपाची वा न्यायालयांत कोर्टांत वापरपाची भास ना. कित्याक ती कोणी पेट्रोनेज केलीच ना. कोंकणीक पेट्रोनेज खंयच्याच राजान दिली ना. पुर्तुगेजान तर कायदो करून तिचेर बंदी घालून ती मारपाचो प्रयत्न केलो 1684. म्हणटकच अशी परिस्थितींत ती टर्मिनॉलॉजी जी सरकारी एडमिनिस्ट्रेशनांत वापरची पडटा ती तयार करूंक जाय आनी प्रशिक्षण दिवंक जाय. ही मोठी कामां. संचालनालय आपले परीन ही कामां करता, करना अशें न्ही, पूण म्हजे नदरेन ताची गती खूब मंद आसा. हे गतीन वचत जाल्यार खूब वर्सां लागतलीं राजभास वापरपाक. आज सरकारांतलें एकूय खातें राजभास वापरना. ताचें कारण ही तयारी सारकी जावंक ना. राजभास संचालनालय हें काम बरें करता. प्रशिक्षण दिवपाचें काम करता आनी दुसरे वटेन तें परिभाशा कोश म्हणजे टर्मिनॉलॉजीस तयार करता. काम खूब स्लो आसा. तें ताची गती वाडपाची गरज आसा. जर म्हयन्याक प्रशिक्षण सादारण 500-600 लोकांक दितात जाल्यार तें 5-6 हजारांक दिवपाची गरज आसा. कित्याक सरकारी कर्मचारी हे 60,000 वयर पावल्यात. म्हणटकच हे खातीरच जर वेळ गेलो जाल्यार तो कायदो चालीक लागूंक पावचो ना. राजभास संचालनालय कांय चुकोय करता. हाजे पयलींय केल्यात आनी आतांय करता. त्यो तांणी टाळूंक जाय. पयलीं कसल्यो चुको केल्यात. कसलेंय पुस्तक बरयात आनी दियात राजभास खात्याक. 1 लाख रुपये राजभास खातें दिता. आनी हे स्किमी सकल डेंटिस्टीचेर एक पुस्तक इंग्लीश भाशेंतल्यान उजवाडाक आयलां. आनीकय दुसरीं पुस्तकां आयल्यात जाचो राजभास कायद्याचे नदरेन किंवा राजभास चालीक लावपाचे नदरेन कसलोच उपेग ना. म्हणटकीर हे उदकांत उडयल्ले पयशे. फकत पयशे खर्च करूंक जाय म्हणून केल्ले पयशे. ते बंद जालां जाल्यार खबर ना म्हाका, पूण एका वेळार तें चलतालें. आज चुको जातात त्यो अश्यो. हालींच राजभास संचालनालयान 3 येवजण्यो जाहीर केल्यात. एक येवजण आसा ती फाटलीं उतरां एकठांय करपाची आनी आमची जी भाशेची सांस्कृतीक गिरेस्तकाय आसा ती एकठांय करून सांबाळून दवरपाची. दुसरी एक येवजण आसा ती भाशांचो विकास करपाची. भाशांचो विकास करपाची आनी हातूंत भितर हिंदी आसा आनी संस्कृतूय आसा. केदी पिशेपणां. हें राजभास खातें हें भाशा विकास खातें न्हय. भाशांचो विकास करपाक, साहित्याचो विकास करपाक सरकाराच्यो उण्यांत उणे 4 संस्था आसात. गोवा कोंकणी अकादमी आसा, गोवा मराठी अकादमी आसा, इन्स्टिट्यूट मेनेजीस ब्रागांस आसा, कला अकादमी आसा, तियात्र अकादमी आसा. हें काम राजभास संचालनालयाक कोणें सांगलां? भाशांचो विकास करपाचें. तें तुमचें काम न्हय. हें एक ताणें समजून घेवंक जाय. दुसरें पोरणी उतरावळ. भाशांचो विकास करप हें काम बरेंच. पोरणी उतरावळ एकठांय करून आमची ती गिरेस्तकाय सांबाळून दवरप हेंय बरेंच. पूण तें काम राजभास संचालनालयाचें न्हय. हें लक्षांत घेवंक जाय. कारण पोरणी उतरावळ तुमी जमयली तातूंत तुमकां सरकार चलोवपाची परिभाशा मेळटली. चलयलें कोंकणी लोकांनी केन्ना सरकार आपल्या आदीं ना न्ही.
म्हणटकच ती सरकारी भाशा कशी येतली आमची भाशेंत ती येवची ना. म्हणटकच पोरणी उतरां एकठांय करप हें बरें काम आसलें तरी तें करपाक गोवा कोंकणी अकादमी आसा. इन्स्टिट्यूट मॅनेजीस आसा. त्या संस्थांनी करपाचीं हीं कामां. म्हणटकच राजभास संचालनालयाचो विचार केलो जाल्यार अशें दिसता की तांकां आपली दिशा सारकी अजून कळूंक ना. थोडें काम ते दिशेन जाता पूण थोडें काम ते दिशेन जायना. दिशाच चुकल्या. ती तांणी सुदारूंक जाय तरच राजभास कायदो बेगीन चालीक लागूंक पावतलो. आज इतलेंच. हें तुमकां मानवलें जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें आनी सबस्क्रायबूय करचें. सगल्यांचें बरें जावं अशें हांव